सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 12 वळ 32 आणि 8 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 12 वर्सेस 32 to 48. सर्गार पुंजयिल्लें दिर्वें. ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका. तुमकां आपणाचें राज्य दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां. तुमच्या आस्त बदी विकून मेळिल्लो दुडू दान धर्म करा. पोरण्यो जावन पिंजनांत तसल्यो चिरयो करा. सर्गी सरणांत असलें दिर्वें पुंजया. थंय सोर सरशी येना सनास कांतोवन विबाड करिना. कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. तुमचे खांबार बांदा आनी तुमचे दिवे पेटोवन धरा. आपलो धनी पाटी घरा येवन दारार बडयतना तक्षण तें उक्तें करतल्या साकरा बरी तुमी जाया. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदोळा पाटी येत गाय म्हणून ताची ते वाट पळोवनूच रावतात. आपलो धनी पाटी येतना जाग्यार रावून तयार आसात ते साकर भाग्यस्स सई. खरेंच हांव तुमकां सांगता, धनीस आपलें कमर बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन मोदें भोंवून तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मोद्यानेर वा पांत्यार येतना जागे आसात ते साकर भाग्यस्स सई. उगडास दवरा. सोर अमक्याच वेळार येता म्हणून घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडूंक तो सोडतो ना. देखून तुमी इथे रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशा पोत येतलो. थोड पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोम्या ही ओपार तूं आमकांच की हे हेरांक समेस्तांक म्हणून सांगताय. सोम्यान जाप दिली. तर धनयान आपल्या घरदाराची खबरदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकारांक वेळा वेळार पोड मेजून दिवंक नम्यारलेलो पातयेनेसो आनी बुदवंत कारबारी म्हळ्यार कोण तो? आपलो धनी घरा फाटी येतना आपलें काम करून आसलेलो साकर भाग्यस्स सई. सतत हांव तुमकां सांगता, तो ताका आपले सगळे आस्तीचो कारबारी करतलो. पूण तो नवकार म्हजो धनी फाटी येवंक आनीकी वेळ आसा म्हणून चिंतून आपल्या साकरणीक कश्टी जाल्यार आनी आमाल सट्टा पर्यंत पियोन पडत जाल्यार त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातलेल्या दिसा आनी ताणें चिंतिनातले घडये येतलो आनी ताका कठीण शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासांची गत ताका ठरयतलो. आपल्या धन्याची कुशी जन आसोनी ती पाळूंक तयारी करिना तसल्या नवकाराक मारून बडयतले. पूण आपल्या धन्याची कुशी नेना आसोनी जर कोण शिक्षा फौजोवची तसली करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडटले. कित्याक जाका सट दिलां ताचे लागचें सट घेतले आनी जाका अदीक सट दिलां ताचे लागचें अदीक सट फाटीं विसरतले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका. ल्हानसो हिंड हांगासर जेजूच्या पांया तळ आसा आनी जेजू आमकां सांगता, तूं कांय भिये नाका. सकाळी सकाळी हांगा मागण्याक येयल्लो भाव आमचो रिची तो घरांतल्यान भायर सरतानाच स्कूटर स्किड जावन पडलो आनी ताका मार जाला. देखून तिके भायर रावला. ताज्या आंगार हांवें गायी पळयले. जाल्यार तो आयला उठून घरा लागींच स्कूटर स्किड जावन पडलो जाल्यार आयला. दुसऱ्या फावटी हांव भायर येताना म्हजे अशें धांवन आयलो. फादर काल एकलो मालगोडो हांगा रेत्रेक आयिल्लो न्ही. सकट गेल्ल्या उपरांत तो हांगा आसलो फादर बेजमेंटान. तो टॉयलेटा वचून भायर येताना तो मालगोडो मनीस म्हणून हांवें वचून बेसांव मागलें फादर. थंय म्हजे मतीक आयलें, तो पयले फावटी आयिल्लो मनीस ताका हांवूय मेळ्ळो हांगा रिती जाल्ल्या उपरांत. तो मागण्याक म्हणून येवना.
2 वर्सां तो अक्रिस्तांव जावन आसलो. आयले वर्स कोणी नात बायल सरले आनी सकट कोणी नात आपूण एकलोच आनी प्रायज जाल्या. काम ना दिसभर तो ग्रास सोडूंक वाट ना. तशें कोणें सांगलें की फादर जेरीक वचून मेळ म्हणून. तशें आयिल्लो आनी म्हज्या मतीक तक्षणच झळकालें. ओ भाव रिची असो म्हणटाना हांवें काल ताजे कडेन बेसांव मागलें फादर आनी आज सकाळीं हांव पडलां फादर म्हणाल. हांवें ताका सांगलें कोण पडला ताजे लागीं तुवें बेसांव मागलें तूंय पडताय. कोण पडला ताजे कडेन तूं बेसांव मागताय तूंय पडताय. म्हजें उतार न्ही. तूं नश्ट्या सांगत आसाय तूं कितें जाताय. तूं अधर्म्या सांगत आसाय तूं कितें जाताय. तूं पत्क्या सांगी आसाय तूं कितें जाताय. पूण कोण उठला ताजे सांगात तूं आसाय तर. तरी आज भावार्थांत एकलो उठिल्लो आसा. एकलो न्ही जायत्यांचे दाखले दिल्यात. देवाक विश्वासी रावलो एकलो आसा. तांच्या सांगात तुवें रावल्यार तूं अविश्वासी जाता की विश्वासी जाता. पूण अविश्वासी आसात. देव ना देव ना पयशेच म्हजो देव म्हणच्या कडेन म्हणटात तांच्या सवेन तूं आसाय तर तुजी जिणी कशी जाता. देखून तूं बेश्टें सांगो ना दाविद्रायन किर्तानी 1 वळी 1-3 जो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना. पत्क्यांची वाट धरीना आणि अधर्म्या सांगता बसाना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. तो मनीस भागी मात्र न्ही ताचें जिवीत कितें जातलें. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता तो फळ दिता आणि ताजी पानां केदींच भावाना. जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता. सगळ्यांत तूं सुफळ जाताय. हांगा आमची वस्ती रित चलता पाल्यातान वस्ती रित आसा. आनी वस्ते रितीन देव कोण देव सारको तूं कोण म्हणून सारकें 5 दिसांनी देवाच्या उतरां मुखार आमकां कळटा वय मू. कळिल्ल्या उपरांत तूं देव आसो गी देवसार आसो गी म्हणलें देव सांगता की देवसार सांगता तुका कशें कळटा. कित्याक कालच्या शिकोवण्यांत हांवें सांगलें सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 15:14 देवान मनशाक कितें दिलां स्वतंत्रताय दिल्या. कितें दिलें आयका. म्हज्या पत्काक सर्वेस्परस जबाबदार अशें म्हणा नाका कित्याक आपूण द्वेशिता तें तो करिना. सिराक 15:14 आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली. मनशान स्वता निर्णय घेवच्या खातीर देवान ताका स्वतंत्रय दिल्या. आदांक आनी एवेकी देवान आपल्या सारक्या सोने सुरपायसो जावन रचलो वय मू. बेगिनी देखून आमी म्हणटा आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो. गळणेची माती काडून मनशाक ताणें केलो. ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाश्वास फुंकलो. मनीसातनी जायके जिवो प्राणी जालो. पळया न्ही. पूण देवान ताका स्वातंत्र्य दिल्या आनी स्वातंत्र्य दितना देवान तुमी म्हजे जावन आसा जे म्हजे समें रावाजे जाल्यार तांकां कितें सांगलें. जेनेसीस चॅप्टर 3:3 उत्पत्ती ग्रंथ 3:3 देवान कितें म्हणलें आदामाक आनी एवेक. पूण बागेच्या मोदेकात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो मात्र न्ही ती आपडूंक लेगून नजो. तशें केल्यार तुमी मरतले. कसले मरण कुडीचें आत्म्याचें. कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा सगळ्या रचनेक आसा पूण आत्म्याचें मरण देवाच्या उतरां विरोध गेल्ल्यांक उपादेश पाळी नाटलेल्यांक तें दुसरें मरण. त्या मरणांतल्यान सुटका आसा गी. दुसऱ्या मरणांतल्यान सुटका आसा गी.
देवान सांगला तुम्ही मरतल्यात. पूण तुजें पाताक वळखून तूं देवाची पाटी येवन काकळू जोडिना जाल्यार तुम्ही मरतल्यात. काकळू जोडूंक अवकाश आसा. देव काकूळदार वय मग. जसो तुमचो बाप दयाळ तुमी जायचे दयाळ पळय मग. पूण तें सुतार सांगता तुमी दया दाखयना जाल्यार तुमकां दया. जेम्स चॅप्टर 2:13. जेम्स 2:13. जाकोब कितें सांगता ऐका. कित्याक जाणें दया दाखोवंक ना. कोणें दया दाखोवंक ना ताची दया विणे नीत जातली. दया नासतनाच ताची नीत जातली. दया मेळची ना म्हणटा देवाचे उतर. ह्या मातेवाच्या वांजाला तावस 18 34 आनी 35 34-35. मॅथ्यू 18:34-35. जेजून सांगला मातेवास वांजाला 18 34 आनी 35. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवे असलेले ते सगळे फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्यांच्या अधीन केलो. कित्याक त्या साकराक ताणें कसब्यांच्या हातान दिलो. धन्यान दया दाखयल्या बरी ताणें आपल्या पेल्याक दया दाखोवंक ना. देखून धन्यान कितें केलें कसब्याच्या हातान घाले. आनी तुमी हरी एकलो तुमच्या भावाक काळजान तावन बक्षिनान जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां तशेंच करतलो. तशेंच करतलो. देखून भावा भयणीन हांगा बसवणे आसात 17 आसा. त्यो बसवण्यो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते सुफळ जायचे जाल्यार ताजे उतार आमी पाळूंक आसा. उपादेश आमी पाळूंक आसा. आनी ताजे उपादेश पाळटले ल्हानसो हिंड. ताजे उतरांक विरोध गेल्ले कुशेक विरोध गेल्ले उपादेश पाळिनातल्या संवसारांत व्हडलो हिंड. उपादेश पाळटले अशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरतात. उपादेश पाळिनातले रुंद दारवट्यांतल्यान भितर सरतात. आनी खंय वतात ते रुंद दारवटो खंय व्हरता तुका नासाक व्हरता. अशीर दारवटो खंय व्हरता जिविताक व्हरता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकाचो शुभ वर्तमान 12:32 ऐका. वयर कितें बरयलां. सरगार पुंजा इल्लें दिरवें. कालच्याय शिकोवण्यान ताणें सांगलें आनी आदल्या हप्त्यांत गुण्यान ती शिकोवन दिल्या. ग्रेस्त मनशाक कित्याक पिसो म्हळ्यार म्हणून. आनी कित्याक हांवें आनी तुवें आमी सर्गार दिरवीं पुंजयचें. सर्गाक वचत जाल्यार सर्गाक सरी जाल्लीं दिरवीं आमी पुंजयचें. आनी ती दिरवीं कितें म्हणलें परच्या शिकोवण्यान गुंडाळ्यान तुमकां दाखोवन दिलां. बरेंपण भक्तीपण देवासपण मनशापण कालतेपण बळेपण सादेपण आनी सर तरेचें पण विश्वासीपण. देखून तो सरकार हें दिरवें पुंजया आनी पुंजयतात तर मुखार देवाचें उतर कितें सांगता. जेजू आपल्याशी सांगता ल्हानशा हिंडा तूं कांय भियेनाका. देखून हिंड ल्हान. जेजूक वळखलो जेजूक सत मानतलो जेजू पाटलाव करतलो हिंड ल्हान. कालच्या शिकोवण्यान तुमी सांगलो व्हडचो मोताचो पाटलाव करना आयलो वय मू. सकड फाटल्या पांयानच फाटी खाली 12 जाण शिस मात उरले. तांकां जेजून विचारलें तुमी वचोंक सोदतात गी म्हणून. पेद्रून म्हळें आमी कोणा सरशीं वचूं तुजे कडेन आसात उतरां. ओ ल्हानसो हिंड. ताजे शीस जावन कोण आसात तो ल्हानसो हिंड. ताचो पाटलाव करतात कोण ते ल्हानसो हिंड. कालच्या शिकोवण्यान ताणें सांगलें धर्माचो पाटलाव करचे जायते आसात. सेवकांचो पाटलाव करचे जायते आसात. ह्या राष्ट्रांचो देशांचो ह्या फुडाऱ्यांचो पाटलाव करचे जायते आसात. पूण जेजूचो पाटलाव करचे कोण आसात कितले जाण आसात. देखून ह्या ल्हानशा हिंडाक तो सांगता ल्हानशा हिंडा तो भियेनाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका. ल्हानशा हिंडा तूं भियेनाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका. म्हज्या पोथा तूं घाबरनाका पावता तुका गरजान तुज्या. म्हज्या पोथा तूं घाबरनाका पावता तुका गरजान तुज्या. आतां जेजूचे शीस म्हणटाना कालच्या शिकोवण्यात बरें हेंकां सांगलां वय म्हजो पाटलाव करून कशी व्हरताय तर घे तुजो कुरीस आनी कर म्हजो पाटलाव. मात जायते उतार हांवें काडलें आवयक बापायक भावाक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी तुका आस तूं
पाठ करी नाही तर, संसाराक तू पाठ करी नाही तर, ग्रेस कायक तू पाठ करी नाही तर, या तुझ्या संसारी आस्तिक तू पाठ करी नाही तर, तुझ्या सुन्या मात्रांक तू पाठ करी नाही तर, तुझ्या गर्ववस्त्रांक तू पाठ करी नाही तर, आज भाव म्हणून त्याग साखरे पे साठा पण असा देखून सांगा जेजू सांगता 3 निर्मी पुंसया सर्गेंचे निर्मी पुंसया देखून मुखार सांगता संसारी आस्ता सा कितें आसा ती कितें करा तुम्ही मुखार सांगा ऐका तुमकां आपणाचे राज्य दिवंक त्या दाळा तुमकां आपणाचे राज सर्गींचे राज तुमच्या बापाक बरें दिसलां त्या दाळा बापाक तें बरें दिसता तुम्ही केल्लो त्याग पळोवन तुमचो खरो मोग पळोवन तुमचो विश्वास पळोवन तुमचो भावार्थ पळोवन तुमची पातयेनी पळोवन त्या दाळा बापाक ताजे राज दिवंक तो खुशी व्हरता बसुल्या कडेन सगळें मेळटा जाल्यार आमकां बसत न्ही कांयच त्याग ना सॅक्रिफायस ना कांयच वावर ना वावंट ना सगळें देव दिता जाल्यार मागणे कित्याक रजार कित्याक रेतीर कित्याक उतार कित्याक उपादेस पाळी जाय कित्याक वय की न्ही सांगा आमी पाळी नासल्या वेळार आमी संवसाराचे जावन आसल्या वेळार कशें जावन आसलें तें चिंतन पळया तशेंच जावं खुशी व्हरतात की हांगा आयिल्ल्या उपरांत देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत पाळिल्ल्या उपरांत आमकां मेळिल्लें दायज आज आमी ताजे उपदेश पाळिल्ल्या वरी उतार पाळिल्ल्या वरी ताज्यो बसोवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जाल्लो संतोश आसा की ना आमी पाळी नासलें जाल्यार ताजे बसोवणी आमच्या थंय जारी जातयो निर्गमनाच्या बुकांत अवसर 23 वळ 20 तावन 25 ऐका निर्गमनाचो बूक अवसर 23 आनी वळ 20 तावन 25 पर्यंत तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धरतलो ताजे पयलें वयर कितें बरयलां बसोवण्यो आनी सत्राय बसयलां पूण सत्राय दिल्या बसयलां पूण 17 दिल्या कसली 17 आतां वास ताका मान दिवन चला ना पयलीं परतून वाचती वळ 20वी वळ तुमकां वाटेर राखचे खातीर पळया न्ही म्हजी बसवणी तुमच्या थंय जारी जायचे जाल्यार पयलींच बसवणी केल्या तुमकां तुमच्या पयनार तुमकां तुमच्या वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर न्ही तुमी तयार केल्या सुवातेर न्ही तुमी येवजिल्ल्या जाग्याक वचूंक देवान येवजिल्ल्या जाग्याक तुमी पावच्या खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धरतलो देवान येवजिल्लो जागो खंयचो दोहा कतार वयमू कुवेट वयमू अमेरिका निंगी कॅनडा ऑस्ट्रेलिया देवान बसवलो जागो खंयचो ताजें राज ससनाचें जिवीत आनी तें जोडूंक तूं कशें व्हरताय तर देवान न मेरल्या एका आंजाक दुताक तुका वाट दाखोवंक आनी जिल्ल्या जाग्याक तुवें पावच्या खातीर हांव एक दुताक तुमचे मुखार धरतलो ताका मान दिवन चला आनी म्हजी खुशी करता म्हाका जाय जाल्यार बरी गुड्यार सोडिल्ल्या गोरवां बरी जाय जाल्यार कडेन वेता म्हळ्यार जायना बाबा भयणी ताका मान दिवन चला आनी ताजे उतार ऐका हें गरजेचें उतार आयकूंचें गरजेचें आयकून तशेंच सोडचें गरजेचें न्ही उतार आयकून तें पाळचें गरजेचें देखून आमी उता तो जे हांव आयकता उता तो जे हांव सत मानता उता तो जे हांव आयकता उता तो जे हांव सत उता तो जे हांव पाळटलो उता तो जे हांव मानतलो उता तो जे हांव पाळटलो उता तो जे हांव ते ताचे उतार ऐका ताका अविधेय जायनाका अविधेय जायनाकात तुजें विधेय पोवन देवाच्या उतरांक तुजें विधेय पोवन देवाच्या उपादेसांत तुजें विधेय पोवन देवाच्या खुशेक तूं दाखयताय जाल्यार ताजी बसवणी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जाता तें बसयलां मात्र न्ही हांवें तुवें त्या बसवणेक ताज्या उतरांक पाळो दिवन ताजे खुशेक पाळो दिवन जियेल्या वेळार मात ती बसवणी आमच्या थंय सफळ जाता मुखार ऐका
अविधेयपण तो बोगसूं सोना. अविधेयपण तो बोगसूं सोना. मुझे उतार नाही. आता सैतानाक बोगसाने आसा सांगा. सैतानाक बोगसाने आसा. कित्याक बोगसाने ना? सैतानाक कित्याक बोगसाने ना? तो देवाक विधेय, देवा विरोध. तरी कोण देवा विरोध उपराटता? सैतान म्हळ्यार आंज देवा विरोध उपराटलो ताका बोगसाने ना. तर तुका आनी म्हाका देवा विरोध उपराटतना बोगसाने आसा की? तुकाच तूं विचार. कित्याक आज आमकां विचार सारक्या वाटेन आमी आमकां चलयचे. नाजाल्यार संवसारांतल्या मनशां बरी जाता. देव काकूलदार आमकां काकूल दाखयता म्हणून आमी हे संवसारांतल्या मनशां बरी जेल्यार ना. भाव म्हयनो 17 आसा. देखून 17 बसवणी आनी 17 ही म्हजी 17 न्ही. म्हज्या पॉकेटांतली 17 जाल्यार म्हाका तुमी रावया. कितें वाचलें तुवें निमाणें? ताका मान दिवन चला. मान दिवन चला. आनी ताचे उतर ऐका. उतर ऐका. ताका अविधेय जायनाका. अविधेय जायनाका. तर अविधेयपण तो बोगसूं सोना. बोगसूं सोना. कित्याक म्हजें नांव ताजे थंय आसा. आतां सेवाका काळजोवचें म्हळ्यार देवान धाडलेल्या सेवाका ह्या देवान धाडले दुताक काळजोवचें म्हळ्यार कितें? देव म्हणटा म्हजें नांव ताजें तें आसा. म्हजी पदवी ताजेर आसा. म्हजी खुशी हांवें ताका कळीत केल्या. म्हजे उतार ताका हांवें दिला. हांवें ताका धाडला. आतां मनीस म्हणून न्ही ताका आमी स्विकार करचे. देवाचो दूत हाडलेलो संदेश आमी देवान धाडलेलो म्हूण स्विकार करीचे. मुखार वास. ताचें उतर तुमी आयकशात जाल्यार आनी हांवें फरमायलेलें तें सगळें करशात जाल्यार हांव तुमच्या वैरेचो वैरी जातलो. वळ्यान गे हांगा कंडिशन्स आसात भाव भयणीनो. तुम्ही उतर आयकशात जाल्यार आनी तुमी आमी फरमायलें सगळें तुमी करशात जाल्यार तुमच्या वैरीचो वैरी हांव जातलो. तुमच्या दुस्मानाचो दुस्मान हांव जातलो. आनी तुमच्या दुस्मानांचो दुस्मान. आमचो दुस्मान कोण? आमचो वैरी कोण? तें उतार सांगता. तुजो वैरी देंवसार म्हणून तें बरयलां. मात्र न्ही कोण कोणा तें देंवसार बिडार करता ते तुजे वैरी. आतां बेश्टेच ऑप्शन देवाच्या भुरग्यांक संवसारांतले मनीस वैरी जायनात. कोणा तें तो आतां साऊल दाविदाक वैरी जालो. कित्याक? कित्याक वैरी जालो? ताजे तें आसलो देंवसार. जुदास कित्याक जेसो वैरी जालो? ताजे तें आसलो देंवसार. पूण दावीद कित्याक साऊलाचो वैरी जावंक ना? ताजे तें आसलो देवाचो आत्मो. आनी जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलयता तीं जातात देवाची. कितलें आसा उतार. देखून कॉम्प्रोमायज ना भाव म्हण. कॉम्प्रोमायज ना. मिलावट नाका. मिलावट म्हळ्यार समजता तुमकां? एडल्ट्रेशन नाका. सत आनी फोटो दोनी सांगाता वसाना. देव आनी देवसा दोगी सांगाता वसाना. उजवाड आनी काळोख दोनी सांगाता वसाना. मोग आनी राग दोनी सांगाता वसाना. देवाचें राज्य आसा हें कोण? सैतानाचें हें आसा. आनी सर्ग कोणा खातीर तयार केला? हेया तुमी वेंचून काडल्यान बोगात संतोष म्हज्या भुरग्यांक तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या. पूण हें कोण आसा कोणाक? माथेव सुवांजेल 25:40 मॅथ्यू 25:41. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडिल्ल्यान. पळय आतां हे निमाण्या जटतेक उजव्याक आसलेल्यान दाव्याक आसलेल्यान दोन पंगड आसात वय मू. उजव्याक आसलेल्यांक तो सांगतालो ये म्हज्या राज्यांत म्हणून. दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटालो वसा म्हणून. आंजांगी कोणाक ताय? ही निमाणी जटते आंजांची गिया हांगा पृथ्वीर येवन जियोन मोरान पावल्ल्यांची. कित्याक म्हळ्यार नाजाल्यार भिरांत उपजाना भाव भयणीनो. आमकां सत कळीत जायना जाल्यार आमकां भिरांत उपजाना. आमी बरें आदारीत जाय, सत पाळीत जाय, सताक साक्षायचे, उजवाडाक साक्षायचे. आमी देवाची भुरगीं जावन देवाच्या राजाक आमकां आमी तयार करीत जाय. आमी देवा विश्वासी रावत जाय. कितें वाचलें? 41. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो
वसा म्हज्या दोळ्या मुकले शिराप पडले न्हू देव साराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यान. पण आता देव सारकाने ताच्या दुतांक प्लस हांगा वसा तुमी कोण देव साराक काल जाल्ल्या न्हू. देव सारकाने ताच्या दुतांक म्हण तयार केला एम कोंड पूण हांगा कोण देव साराक काल जाल्यात देवसाराची वाट चल्ल्यात देवसाराची कुशे कालती मान तांकांय धाडलां त्याच जाग्यार. देवाचो हिंड ल्हानसो देखून हांगा म्हणटा ल्हानशा हिंडा भिये नाका सारकींचे राज दिवंक बापान कुशी व्हेल्या. पाटी येवन वास मुखार तुमचे आस्त बदीक विकून मेळ्ळलो दुडू दान धर्म करा पोरण्यो जावन पिंजानांत तसल्यो चिरयो करा सर्गी सरनात तसलें दिरवें पुंजया. हांगाची आस्त कितें करा म्हणटा जेजू तुमचे आस्त विकून दान धर्म करा म्हणटा. पोरण्यो जावन पिंजानांत तसल्यो चिरयो करा. हांगाच्या संवसाराची खंयची आस्त खंयच्या चिरयेन ती बदल्यार त्यो चिरयो कितें जातात पोरणे जाता वय मू. संवसाराच्यो खंयची आस्त बदीक दिरवी खंयच्या चिरयेन घाला खंयच्या बॅगान घाला खंयच्या सूटकेसीन घाला खंयच्या काल्या म्हणटात लोंकडाच्या बॉक्सान घाला पेट्यान घाला कितें जाता पिंजून वतात वय मू. सर्गींची देणी तुमी ह्या चिरयेन घाला ती चिरी पिंजून वताय सांगा. मोग म्हणल्यार दिरवें या काळीज म्हणल्यार चिरयेन घाल्यार हे काळीज म्हणल्यार चिरी काळीज म्हणल्यार चिरी पिंजून वताय या पोरणी जाताय. आज आमी संवसारी वस्तू मोलादीक वस्तू खंयच्या खंयच्या बऱ्या बऱ्या पेटेन गी लोकारांत गी आनी खंय गी बाबा अर्थ वो सर्गेची देणी शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकळत जाणवाय गिन्यान समजोनी सगळें स्वर्गाक देवाक संबंद जालें. देवाचें व्यक्तित्व देवाचो कितें म्हणटात सैम कसो जेजू तें आसलो तशें तूं आनी हांव आमी पुंजयता तर थंय कितें म्हणटा थंय सर्गी सरना तसलें दिरवें पुंजया. सराना पळय न्ही चिंतन पळय ह्या दिरव्यांक अंत आसा मोगाक अंत आसा सताक अंत आसा उजवाडाक अंत आसा शांतीक अंत आसा काकुलतीक अंत आसा. इन दिरवी म्हणटा इन दिरवी पुंजल्यार मात्र कोण आतां ती दिरवी आयल्यात आमी आयकलां न्ही जाकोबाच्या पत्रांत 1:17 जेम्स चॅप्टर 1:17 उत्तम देणे सर्वोत्तम देणे खंय तावन येता ऐका हरी एक उत्तम दान हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता सगळे उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन ते देवून येता. आनी ही देणी देरवी तुवें पुंजल्यान सर्गीन तावन आयिल्ली ती देणी तुका खंय व्हरतात सर्गाक व्हरतात. संवसारी तुमी देणी आपणाल्या ती तुका खंय व्हरतात खंय तावन आयल्यान थंयच व्हरतात. तुजी कुडूच तूं दिरव्या म्हण तुजी कुडीची तूं कितें जागृतकाय घेताय तर कूड खंय तावन आयल्या मातये तावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खाली सतानी आयिल्लो तूं कालीस खंय वेतली कूड मातयेक वेतली. आतां संवसारांतल्यो सर वस्तू भांगार या तुजे काळें रुपें यार खंयची मोतयां खंय तावन आयल्यात तुजें वस्तू खंय तावन आयलां तुजें कितें घालच्यो वानो शूज खंय तावन आयल्यात तुवें बांदिल्लें वॉच खंय तावन आयलां तुजें मोबायल खंय तावन आयलां सरकार तावन आयलां खंय तावन आयलां थंयच वेतलें. म्हणजे कितें सरकार तावन आयलां सर्गी तावन येता जे वेताची सर्वांग दिता जेजू जिवेताची सर्गे तावन येता जिवेताची सर्वांग जेजू महात्मे सर्गात तावन आयिल्ले वर्तें देणे कोण जावन आसा जेजू. आनी जेजू सर्गात चडोवन परत्यान दिल्लें वर्तें देणी कितें जावन आसा पवित्र आत्मो. आनी त्या पवित्र आत्म्यान दिल्लीं देणी कितें जावन आसात पळया न्ही गे भाव भयणी. आनी तुका देवान रस्ताना दिल्लें वर्तें देणे कितें जावन आसा वडोली आमी गायलें देणे न्ही जिवे देणे देवाचे सडाने सड मोला जिवे देणे देवाचे सडाने सड मोला जिवीत मोगाचे जिवीत कुरपेचे जिवीत
नाक तें बाळचें जिवीत मोगाचें जिवीत कुरपेचें जिवीत ससनाक तें बाळचें जिवीत देणे देवाचें सडान सड मोलात. खंय तावन आयलां? कोणा तावन आयलां? आयचे राती तुजो जीव हांव तुजे लक्ष विसारचो आसा. हय मू जीव खंय वेतालो आनी तुवें पुजयल्लें खंय वेतलें? तेका मुखली वळ सांगता आं म्हणटात सर्गी सरनात असलें दिरवें पुंजया पुंजया तें सोड सरशी येना सणस कांतोन विबाड करिना कित्याक कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें. आज बांबेन कालच्या दिसा सांगलां पाटलाव करी जाल्यार तुजें दिरवें कोण? कितले दाखले दिल्यात काल त्या मोतया विशयांत. हिंगे आसलें सगळें विकून तो गादो जागो मोलाक घेवन ते दिरवें पुजोवचे खातीर. तरी आतां तुका म्हाका आमकां वत्तें मोलादीक दिरवें कोण? जेजू तुजें दिरवें जाल्यार जेजू खंय आसा थंयसर तुजें काळीजी आसतलें. जेजू तुजें दिरवें वयतर खंय जेजू आसा थंयसर तुजें काळीज आसतलें. मोरी तुजें दिरवें जाल्यार खंय मोरी आसा थंयसर तुजें दिरवें आसतलें. सांत तुजें दिरवें जाल्यार खंय सांत आसा थंयच तुजें दिरवें आसतलें. एक सेवाक तुजो दिरवो जाल्यार दिरवें जाल्यार तो थंय आसा थंयसर तुजें दिरवें आसतलें. ह्या स दिरव्यां पैकी वर्तें मोलादीक दिरवें कोण? देखून आतां त्या जेजू विशयांत मुखले देवाचें उतर कितें सांगता आयका. तें कितें बरयलां? जागृत साकर. तें दिरवें सांबाळूंक आसा होगडावं ना. तें दिरवें सदांच तुजें कन्न घेवच्या खातीर जागृत साकोर जावन राव जिये म्हणून देवाचें उतर उलोवप दिता. आनी कितें म्हणटा? तुमचे कमर बांदा आनी तुमचे दिवे पेटोवन दरा. जिवे पेटोवन दरा. होराता मेळचे खातीर 5 बुदवंत कितें जाल्यो त्यो देडयो परत केन्ना येता म्हूण कळीत आसोन दिव्या संगीत थेल घेवन तयार आसले वय मू. पूण आनी 2 आनी 5 जाणां बुद नातिल्ल्यो कट्टी काणगेन बसल्यांत तेल नासतना. तशेंच हांव नजो म्हणटा कितें हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर? आपलो धनी पाटींक घरा येवन दारार बडयतना तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुमी जाया. पळय त्यो 5 बुदवंत कश्यो तयार आसल्यो. होरेत आयलो म्हणटाना तक्षण उठल्यो दिवे पेटयले आनी होरेता सांगता भितर गेले वय मू. हांगाय देवाचें उतर सांगता तुजो धनी दारार बडयतना तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुमी जाया. तक्षण एक वॉचमॅन म्हळ्यार सेक्युरिटी म्हळ्यार तसो आसायची. हांगा बेल मान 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 तूं न्हिदंत आसाय थंय दोळे गोश्टून गोश्टून जाय नाका म्हण येता जाल्यार दुसऱ्या दिसा तुका दवरता ते थंय सांगा गेट आवट म्हणटात. पूण दोनी येवच्या पयलेंच तुमगे ल्हानसो जिवो दाखलो दिता. अरे का ब्रेस्तारा संजेर शुक्रारा संजेर हांव ट्रिनिटीक वेता. कित्याक तुका न्ही एक हांगा रित्रेक आपोवन हाडचे खातीर दुसऱ्या दिसा काळी. आनी हांव थंय पावतना पावच्या पयलेंच थंय गेट उक्ती दवरून रावता. कोण पयलीं आमचो सोलेमान आसलो सुलेमान तो आज काल गांवाक गेला. पूण आतां आमचो सिमोन आसा. पूण तो ताका कामाक दवरलो फाटल्या रुमान बसला मोबायलार आसा उलोवनूच आसा हांगा गेट बंद आसा पी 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 करनासा. कितें जाता सांगा? राग तुका गी म्हाका येता. एक दीस जालें 2 दीस जाले हरयपटी तशें गेलें गेट आवट. तुका हांगा बरें समजता तुमकां. पूण तें तशें नात. हांगा रेतीर जावन थंय 5 वरां भितर पावच्या पयलेंच गेट दोनी उक्त्यो दवरून थंयच आसात राखून जिवो जिवो दाखलो. हांगा देवचें उतर तें सांगता दोनी दारार बडयतना तक्षण हांगा सोम्याच्या सेवेन परत तक्षण जाय गी नाका गी म्हणून न्ही भाव भयणीनो. कित्याक जेजू तुजें दिरवें म्हणटना जेजू खातीर तूं उठताय तक्षण रेडी जाताय तक्षण पावताय तक्षण गायन करताय तक्षण. समजायचें तुमकां?
हें पळयता, हांव पळयना, देव पळयता. तुजी उर्बा कितली, तुजी कितें म्हणटात, तुजी उमेद कितली, तुजी सुडसुडाय कितली. देखून तांकां दिला जागृत साकोर म्हणून. वाच मुखार. तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरें तुमी जाया, तुमी जाया. ती वापार, साकराची वापार म्हळ्यार जेजूक मेळोंक, जेजूक बेठोंक आमी केन्नाय तयार आसा. जे एवर रेडी. बॅटरी घालून येवन न्ही, एवर रेडी, केन्नाय रेडी. तो सकाळी येवन दी, दनपार येवन दी, सांजेर येवन दी, राती येवन, मध्यान रात्री येवन दी, ना पांथ्यार येवन दी. तुम्ही तयार आसूंक जाय. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदाळा पाटी येत गाय म्हूण ताची ते वाट पळोवनूच रावता. आतां तुमकां सांगचें न्ही, कोणेय म्हाका मेळूंक येता म्हळ्यार म्हाका सांगा ना. तो सांगता 2 आनी 2.5 वरां भितर येतात म्हणून. हांव म्हज्या रुमांत वचून बसल्यार ही आयल्या म्हाका कळटा. आतां 2-3 हप्त्या पयलीं आमची सेलीन माय तिणें म्हाका फोन केलो, फादर ती येवन मेळोंक जाय तुमकां. जायत हांव आतां 2 वरां भायर सरता, 2:30 पावता म्हणली बिरमूद. जायत जेवण जावन हांव रुमाक गेलो. 2:30 पावता की या पावना म्हाका कशें कळटा. हांव रुमान बसल्यार देखून हांव थंय बाल्कनींत जुलाचेर बसून आसलो, तिका राखोन आसलो. ती आयली म्हणटाना पळयलें, तिका हांव दिसूंक ना आनी गेलो बागेल काडून ते गेटी कडेन तिजे खातीर राखोन रावलो. हांव आयली म्हूण कशें कळ्ळें फादर तुमकां म्हणाली. हांव आयली म्हूण तुमकां कशें कळ्ळें फादर. कळ्ळो ना बाये, तुवें सांगिल्लें न्ही इतल्या वेळार पावता म्हणून. देखून तुवें म्हज्या खातीर राखच्या बदला हांव तुज्या खातीर राखोन रावलो म्हळें हांवें तिका. खाली धाकलो दिवसो थिका म्हणून न्ही, कोणी आयल्या रे, कोणी म्हाका अशें टायम दिल्यार येता जाल्यार एकच CC कॅमेरान तो पळयता आयली न्ही म्हणून. ना जाल्यार हांव खंय खंय आसून ती येवन हांगा राखती जाल्यार म्हजोय वेळ पाड तांचो वेळ पाड. हांगा देवाचें वता तें सांगता. मोद्या रातीर खंय गेला धनी, खंय गेल्लो धनी. लग्नाच्या जेवणाक. तो लग्नाच्या जेवणाक गेला म्हणून तो गट्टू खावन पिवून येतलो, लोकोन येतलो. हांवें कित्याक ताका गेट उक्ती करची म्हळ्यार जाता. तो कितें म्हळ्यार धनी, हांव कोण. तो सल्या मनशाक सयत लग्नाच्या हाका संभ्रमाक गेल्ल्या धन्याक सयत एक साकोर असो राखोन रावता. तर ऐका, आपलो धनी पाटी येताना जागे रावून तयार आसात ते साकर बागीस सय. खरें सांग तुमकां सांगता, धनीन आपल्या कामार बंदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन. हांव जेवण आयला रे बाबा, पोट भरून जेवण आयला. तूं म्हज्या खातीर राखोन आसाय, जेवी नासतना राखोन आसाय, केदोळतां तो राखोन आसाय. म्हणून धन्या कळटा की ना, म्हज्या खातीर वो विश्वासी साकोर राखोन रावला, बुकेन राखोन रावला, तान येवन राखोन रावला. म्हणटना हांगा देवच्या उतार सांगता, तसल्या साकराक धनीच कामार बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन. असले साकोर आसले तसले धनी आसूंक साद भाव भयणीनो. आनी आमी अशा साकरां बरी आमी आमच्या धनयाची, कोण तो धनी, जेजूची सेवा करता जाल्यार थंय तुका जेवणाक बसयतलो, कामार बांदून तुकाय जेवण वाडटलो. नाका की तुमकां आंगणी जाल्यार थंय. देखून आमी सर्गींच्या राजा आपणे आयला, सकड तयार जाला, सासणाच्या जेवणा सर्वांक आपयला, व्हड जेवण केला. सर्गींच्या राजा आपणे आयला, सकड तयार जाला, सासणाच्या जेवणा सर्वांक आपयला, व्हड जेवण केला. आज कितलें तुका आनी म्हाका आमकां शिकोवंक आसा पळया. जेजू खातीर राखोन रावताय तर तो वेळ तूं विबाडी नाय भाव भयणी. मुखार जेवणाक बसून मोदें भोवून तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येताना जागे आसात ते साकर बागीस सय. पळय मोद्यानेर फांत्यार म्हणटा तुका कितें समजता. तो वेळ कितें न्हिदेंत फिक्स वेळ वय मू वय की न्ही. मनीस जाल्यार एकल्याक मोद्यानेर ह्या फांत्यार न्हिदेंत फिक्स वेळ वय मू. त्या वेळार तुजी न्हीद कळोवन
तुझ्या दन्याक तो राखोन आसाय तर कितें जातलें वास ते साकर बागीस सई तसले साकोरी बागीस देखून हांव केदाळे तुमी तुमच्या गमानाक व्हरतात गे ना हांव नेना पूण म्हाका कोणी मरणाची खबर सांगलेल्या वेळार हांव तो वेळ नोट करता आतां त्या दीस भाव आमचो क्लिफर्ड सरलो ताणें सांगलें मोद्यान रातीर 12 जावन कितले मिनटां म्हणून म्हाका टायमींग दाखयलो आमचो जेमबाब सरलो मोद्यान रातीर 1 वरार तशें आमची चुचू माई सरली 1.5 वरार मोद्यान रातीर तशें म्हणटाना आमी केदाळे मुती करचें कोणी 4 वरार सांजेर कोणी सकाळीं पंत्यार कोणी दनपारां अशें म्हणटाना आमी वेळ पळोवंक आनी कोण राती अंतरल्यांत पळय 10:30 जाण म्हज्या मती काय येयला कोण हांगा मागण्यांत आसलीं कोण जायतीं वर्सां मागण्यांत आसलीं देवाचें उतर आयकोन आसलीं ती केन्नाय तयार म्हणल्यार बरी मोद्यान राती तो आमी सकट न्हिदोन आसा जेमबाब अंतरलो त्या घडये ना आमी नाका ना शरणाक ना लाल्ला कोणाकच खबर ना मागीर कितें पटी तांकां जाग जाता ना नाका जेजून उठोन कितें उखलून व्हेला समजाचें तुमकां कोण तयार आसात त्या घडये तयार आसूंक जाय तुवें हांवें आमी मोद्यान रातीर पांत्यार तशें जाल्यार मरण जोडिल्ली भागी भाव भयणी कोणाकच त्रास दिनासतना कोणी उठात जंय कितें उदक घालीचे तोंडांत पळय एकलो भाव म्हाका येवन विचारता आनी म्हाका सांगता फोनार मामी सरली फादर माय सरली फादर काल सरल्या आज वेता हांव तुज्या तोंडांत हांवें उदक घालूंक आसा गी म्हणून म्हाका विचारता मेल्ल्या उपरांत जाल्यार मेल्ल्या उपरांत कोण तोंडाच्या तोंडांत उदक घालता रे काणी न्ही परच्या पर जाल्ली घडीत आमी उदक घालून कुत्राकता अयो मोद्यान वेळार गेल्यार गो अयो उदक घालचें म्हाका भाग मेळोना म्हणून पूण तो अंतरला तो दन्याक मेळोवंक सोम्याक मेळोवंक तो तयार आसा आनी तो सोम्या सोय्यांक गेला तो भागी असले आयकता न्ही भिरान दिसता न्ही मोरना विशयांत एक उलयनाकात फादर म्हाका आनी चड आनी चड मोरना विशयांत तूं उलोवंक तयार केला सोम्यान जाणान गे तुमी कित्याक म्हळ्यार तातूंत सगळ्यांक तयार आसूंक जाय उरल्याची तयारी तुमी करतात आमी ताका तुमकां वाट दाखोवची गरज ना तसलो साकर भागीस सई उडास्तवरा सोर अमकेच वेळार येता म्हूण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर पडूंक तो सोडतो ही आस्त सांबाळूंक आमकां जाय सीसी कॅमेरा जाय आनी कसलें डॉबरमॅन जाय आमकां आल्सेशन जाय आनी कोणी जाल्यार वॉचमॅन जाय नायट वॉचमॅन जाय संवसार ही आस्त सांबाळूंक बाबा कशें सांबाळटा पळय आमी आतां मात्र न्ही गिटीक आप पडल्या परत काल्यां सायरन जाता हांगा बेल मारतना थंय सायरन जाता 6 वर्सां पयलें आमी ते रेती दिवन आसले हांव तांणी घर बांदल्या वेळार तांणी सांगिल्लें कोणी कॉल बेल मारल्यार सगळ्यो लायट पेटतात खंय बायले भितरले सकट सो रावताय तशेंच जेजून तुज्या आनी म्हज्या काळजाचें बेल मारतना आमचे लायट पेटले जाल्यार तुजे दोळे उक्ते जाले खाण उक्तें जालें तोंड उक्तें जालें हात पाय सडील जाले ओ रेडी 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 रोसाक वचूंक रेडी ह्या रेस्परा वचूंक रेडी ह्या खंयच्या काजाराच्या हाका वचूंक रेडी जाल्ल्या बरी कसली सेक्युरिटी पळय आनी संवसारी वस्तू राखच्या खातीर अमक्याच वेळार सोर येता आमकां कळयलें जाल्यार घरचो धनी कितें करता तो खंडीत जागो रावतो खंडीत जागो रावता आनी आपलें घर पडूंक तो सोडतो ना ती आस्त सांबाळच्या खातीर घर सांबाळच्या खातीर जागो रावता देखून ससनाचें जिवीत वडोल सांगलें न्ही आमचे आवक 100 वर्सांचे आवक एका दिसाक सरी केलें वडोल भावान आनी सर्गीचें कितें आवक 100 दिसांक सरी केलें तरी खंयचें चड म्हत्वाचें तर तें कितलें आमी जागृतकान सांबाळूंक आसा तसलो साकर भागीस सई देखून तुमी आयते रावा कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशां पूत येता आतां देवाचें उतार हें सकट येदोळ पुरो आयकल्लें तुमकां तयार करूंक तुमकांच तुमी तयार करूंक न्ही हेरांनी तुमकां तयार करूंक
ಈಗ जेवरताना पोंडाक व्हरताना हेरान तुमकां तयार करतात न्हाणयतात न्हेसयतात पेट्यान दवरतात पोलांक घालतात आनी काले पूग दाखयतात आनी परतून परतून तूं आलो घेवन थंय बसोवन पुसतात बाबा एक एक पळय जाणा न्ही पण ही तयार आहे सर्गाक वेची तयार आहे देखून मुखार आमकां सांगला मनशापोत येतालो तेदना तो चिंतेनातले घडी येतालो खंय देखून सकाळीं येतालो दोन परत जायते आमकां धाकले मेळ्ळे की ना मोद्यान रातीर येवंक पुरो नाजाल्यार पांथ्यार येवंक पुरो चिंतेनातले घडी येवंक पुरो देखून हांवें तें कंदार केलो नेनी मानी ती घडी कशी येत मोरणाची ती वोडी नेनी मानी ती घडी कशी येत मोरणाची ती घडी कसो हांव मोरतलो कसो संसार सांडटलो कसो हांव मोरतलो कसो संसार कोणाक कळीत आसा काल आनी एकलो तरणाटो 26 वर्सांचो तरणाटो तो येतालो ताज्या बायकार हांगा मोडाक गप्पास भाऊ गेला स्कुटीत गेला गेला ते रावयल्या ट्रका फाटल्यान मारना थंयच खलास कशें केदना सांगूंक जायना भाऊ केदना येवं दी कशें येवं दी देवडान खात सोडिल्ल्या बरी हांव म्हजी खूट सोडून वेता म्हणलें एक तयार आहे दिवड खात सोडटाना फाटीं पळयताय ओ म्हजी कात गेली म्हणून सांगा तशें देखून हांवें तेका आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांयां रावलो रावलो जडतेक उबो रावलो शिक्षक उबो रावलो आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांयां तळा रावलो रावलो जोडतेक उबो रावलो शिक्षक उबो रावलो हांकां तर उडास जरा मात निमाणे घडी उबोंक आसा उबोंक आसा की ना कोणी कोणाक कितें रावंक जायना तेदळ आमचो भाव एंड्रू म्हणटा वसूंक आसा म्हाका एका दिसा म्हणून दिसा गिराती कोणाक तुमकां हांसोंक येता केदाळा येवन दी देखून त्या खातीर मुखली वळ कितें सांगता वयर कितें म्हटलां विश्वासी आनी अविश्वासी तुका एक चॉयस आसा एक विश्वासी राव नाजाल्यार अविश्वासी जा संवसारांत मनीस आसात विश्वासी रावले आसात सोम्याक अविश्वासी जावन जिवचे आसात देखून विश्वासी साकोर आनी अविश्वासी साकोर हांव कोण विश्वासी गी अविश्वासी गी म्हाका असं विचारूंक जाय ऐका तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणलो सोम्या ही ओपार तूं आमकांच की हेर समेस्तां की म्हूण सांगताय ल्हानशा इंडा म्हूण हांकां सांगलां विसरालो पळय वो सुरू केल्लें खंय ल्हानशा इंडा आनी वो पळय पेद्रू म्हणटा आमकां सांगून आयले न्ही आमी मोराना न्ही हांगा दोग जाण येताले पयले रितीरेक व्हडलो भाव धाकट्या म्हणटा हांव मोरना रे ताका सिमिस्त्री वचचें म्हळ्यार भिरांत खंय व्हडल्याक देखून धाकट्याक तो म्हणटा हांव मोरना तूं मोरताय बाप बाय सगळीं मोरतात हांव मोरना म्हणून थोड्यांक तशें आसा न्ही तुमच्या मतीन ना दुसरें ना जीव आसतना ना देखून हांगा पितृदेंत म्हणटा ही वोपार आमकां सांगताय की हां कोणाक सांगता ऐका सुमयान जाप दिली तर दनियान आपल्या घरदारांची कबाडदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकारांक वेळा वेळार फोड मेजून दिवंक नमी आरलेलो पातये नेसो आनी बुद्वंतो कारबारी म्हळ्यार कोण तो दनियान कितें दिल्या कशें कारबार कोण दिला घरदाराची आनी कुलकारांची देखून मॅनेजर घर सांबाळूंक आसा जागो सांबाळूंक आसा आनी ते काम करतल्या वो रेड्यांकी सांबाळूंक आसा मागीर लास्टाक तुमकां आयकूंक मेळटलें कोणाक सोड दिला ताचे तो सोड विसारतले देखून हांगा जबाबदारी म्हाका दिल्या तर ताज्या राजा खातीर वावर करूंक मात न्ही ताज्या राजांत आसल्यार तुमची जतन करूंक तुमकां सांबाळूंक या तुमकां तयार करूंक देखून डबल रेस्पॉन्सिबिलिटी शिकोनदारांक डबल रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा ताची सेवा करतल्यांक
दोट्टी रेस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी आसा. आनी कसलो साखर जायची ताणें म्हळें त्या वेळार आपलो धनी घरा पाटी येताना आपलें काम कर आसलोलो साखर बागीस सय. सतत हांव तुमकां सांगता तो ताका आपले सगळे आस्ती सोकार बारी करतलो. हाजे पयलीं आनी एक वापर तुमी आयकलें एकल्याक 5 एकल्याक 3 एकल्याक 1 तायलंतान दिल्लें पळय मू. 5 आसल्यान कितें केलें आनी 5 गर्ल्स येयली. ते 3 आसल्यार आनी 3 गर्ल्स येयली. 1 आसलेल्या पूर्ण दवरले. 5 आसलेल्याक आनी 5 शहरांचेर अधिकार मेळ्ळो. 3 आसलेल्या आनी 3 शहरांचे वय मू. पूण पूर्ण दवरलेल्याक नश्ट्या म्हणलो. तुवें म्हाका नश्ट केलो. नश्ट्या म्हळ्यार तुवें म्हाका नश्ट केलो. तुका हांवें देणी दिल्यात, ताल्यांतां दिल्यात, तुका हांवें जन्माय दिल्या, तुका हांवें कितें दिलां बरी भलायकी दिल्या, तुका हांवें वेळ दिला, तुका हांवें सर सावल्यात दिल्या. हें सकट खाण घेवन बसलाय तुज्या खातीर. म्हज्या खातीर तुवें कांय करूंक नाय. समजता? देखून हांगा थोडे फाटी जावं पुरो हांव उलो दितां पुरो ताळो म्हजो जावं पुरो उलो तो दिता जावं पुरो तुमकां सेवेक. देखून हांव असल्या साकराक पळयतना धनी कितें म्हणटा, कितें म्हणालो? आपलो धनी घरा पाटी येताना आपलें काम कर आसलोलो साखर बागीस सय. सतत हांव तुमकां सांगता तो ताका आपले सगळे आस्ती सोकार बारी करतलो. सगळे आस्ती सोकार बारी, फुल रेस्पॉन्सिबिलिटी. कित्याक तो विश्वासी देखून तो साखर धन्याक विश्वासी, ताच्या जबाबदारीक विश्वासी, ताका दिल्ल्या कामाक तो विश्वासी. देखून जितले आमी सोम्याक विश्वासी रावता भाव भयणीनो तितलो आमी ताजो आदार आशिल्लो करपाक जोडटा. मात तो तुका आनीकी चड आनी चड ऊंच कामा खातीर विंचता. ल्हान संगतीन तूं विश्वासी जाल्यार साबार दाखले तुमच्या दोळ्या मुखार आसात न्ही. खंयी लोकां मदें बसून आसल्यां, खंयी अप्रूप येवन साक्ष दितल्यां, मागीर तिक्के उठोवन इल्लें मागणें करतल्यां, ताजे उपरांत इल्लें वयर येवन एक कंतार म्हणटल्यां, ताजे उपरांत इल्लेशें येवन हांगा बावरतेचें साक्ष दिल्या उपरांत समजता. देखून तुजी उर्बा, तुजी उमेद, तुजी जबाबदारी तूं कशी दाखयता ताका मानवाच्या रितीन तातूंत तुका आपशंत कोणी वयर येना भाव भयणीनो. आतां साबार जण सेवाक आसात. आज तांची सेवा देवान आशिर्वादीत केल्या. कित्याक? ते देवाक विश्वासी राविल्ले देखून. ते देवाक विश्वासी रावल्या वरी जायत्या जाणां देवान विसलां ते काले म्हणटात जाय गी नाका गी खावन जेवण व्हडलें पोट कर न पोट व्हडलें दलकें कर कळटा न्ही तुमकां. बाना तें पोट ना तांकां चलोवंक जाता ना ते हेरांक चलयतात. देखून देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां सत आमकां दिल्ली ल्हानशी जबाबदारी. देवाक मानवाच्या रितीन तूं ती जबाबदारी पाळटाय तर सगळे आस्तीचो कारभारी करतलो. पूण तो नौकर म्हजो धनी पाटी येवंक आनीक वेळ आळशी रेडो तूं. म्हजो धनी येवंक तो आज गेला एका म्हयन्याच्या रितीर, मागीर थंय वचून तो आनी 2 म्हयने रावता म्हाका कळीत आसा. तो पाटी येता आनी 3 म्हयन्या उपरांत पळया 3 दिसां पयलें तण काडूंक गी आनी घालें गी गेटी किलो ग्रीस घालूंक गी आनी घालें इल्लें जाण पुसूंक गी. हांवें तुमकां बायलेय दाखले दिवचे. तशें जावंक नजो तुका आनी म्हाका आमकां. पण आनी एकलो आसा कितें म्हणटा तो साखर विश्वासी साखरा विशयान आमी आयकलें. आतां अविश्वासी साखरा विशयान कितें म्हणटा देवाचें उतार? म्हजो धनी पाटी येवंक आनीक वेळ आसा म्हणचे वेळ आसा. साबार पुटी आमी पाटींग घालता फाल्यां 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 म्हणून. आनीक वेळ आसा न्ही. शिकचीं भुरगीं आनीक वेळ आसा न्ही. इल्लें काम दिल्लें करूंक आनीक वेळ आसा न्ही. तक्षण आवडल म्हणलें हांवें. तक्षण हांवें आयकलें तक्षण तूं मोबायलार आसाय कोणी कितें काम सांगलें मोबायल दवरलें तक्षण जायत म्हण पुसूनूच रावलो थंय हांगा स्टवाचेर दवरलाय कुंडल्यांत इतलें रांदून स्टव पेटोवन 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 हांगा पुसून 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 आसा सगळ्यांक कितें जालां करपन करी जालें. हो बरें समजलें तुमकां. ह्या दुसऱ्या अविश्वासी साखराक ताका सरी करीत. केअरलेस म्हणटा आमी, इररेस्पॉन्सिबल म्हणटा आमी. आसात
18 केन पिंगान जाय गी नाका गी म्हणून. तस जाल्यार साकरा विशयांत ताका कितें राखोन आसा ऐका. आपल्या साकरा साकरणींक कश्टीत जाल्यार आनी आमाल सडता पर्यंत पिवन पडात जाल्यार साकरांक साकरने कुलकारांक तो कश्टीता मात्रणी खाता पियेता आमाल पियोन कितें करता पिवन पडात जाल्यार पडटा. त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातल्ल्या दिसा आनी ताणें चिंती नातल्या घडये येतलो आनी धनी आयल्या वेळो पडला पिवन. धनी ताका बरें करून उखल व्हरतलो, बरें करून बेड्डार न्हीद येतलो, बरें करून ताजें काल्यान बरें करून ताका नानू पुराय बरें नसयतलो न्ही. पिवन पडला. धनी कितें करतलो आनी ताका कठीण शिक्षा लायतलो. कठीण शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासांची गत ताका टारयतलो. अविश्वासांची गत म्हूण बरें लावता. अविश्वासांक गत आसा. तांची गत कितें उडोवना तुमकां सांगलें. परतून वाचती वळ मॅथ्यू चॅप्टर 18 and verse 33-34 या 32 तन वास. मॅथ्यू 18:32-34 वास. तवळ धनयान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवन लावन म्हळें, नसत्या साकरा नसत्या म्हणालो ताका, तुवें म्हजे लागीं परत लय देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी. तुवें तुज्या संगती साकराची दया करी जाय आसली न्ही. धनी इतलो रागान पेटलो. आपणाक देवे आसलेले ते सगळे फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्यांच्या अधीन केलें. रागान पेटलो. सगळें देवे रीण फारीक करता पर्यंत ताका कासाब्यांच्या कासाबी म्हळ्यार करता तुमकां कळलो. कासाप्पी रे तूं म्हणटात म्हळ्यार दोळ्यांत रगत नातलो, धारून खालचाचे, हरामी आनी कितें रागिश्ट मात्र न्ही. रावडी म्हणयत, गुंडा म्हणयत, दोळ्यांत रगत नातले, खातरचे, कट थ्रोट म्हणटात इंग्लिशांत. तशें हांगा ह्या साकराक कितें करतलो कठीण शिक्षक ताका शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासांची गत ताका टारयतलो. अविश्वासांची गत म्हळ्यार शिक्षा, कठीण शिक्षा. जाणा आसोनी पळय मुखली वळ सांगता धनयाची कुशी जाणा आसोनी तूं तशें करताय. कठीण तुका मार, कठीण शिक्षा. ऐका. आपल्या धनयाची कुशी जाणा आसोनी ती पाळूंक तयाराय करिना तसल्या नौकारा देखून हांगाय देवाचे उतर आयकला. पण आमच्या धनयाची कोण तो धनी आमच्या धनयाची कुशी जाणा आसोनी ती पाळूंक आमी फाटी सरता तर तयाराय करिना तसल्या नौकाराक मारून बडयतले. पूण आपल्या धनयाची कुशी नेणा आसून पूण कोणी आयकी कुशी नेणा आसली पूण ताणें कितें वायट केलां कितें चूक केल्या तर ताका इल्ले. जर कोण शिक्षा फावो जावचे तसले करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडटले. कित्याक जाका चड दिला ताचे लागचे चड घेतले. पळया जण आसलो कुशी जण आसल्याक कुशी जण आसोनी ती कुशी पाळी नातल्या कठीण मार वय मू. पूण नेणा आसल्या की ताकाय शिक्षा आसा, ताकाय शिक्षा आसा पूण कठीण आसचें ना तितलें. देखून कोण्याकय जावं दी सदांच धन्याक विश्वासेर रावूंक तुका आनी म्हाका आमकां देव उलो दिता. देखून तूं हांगा निमाणी वळ कितें सांगता 48. पूण आपल्या धनयाची कुशी नेणा आसूनी जर कोण शिक्षा फावो जावचे तसले करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडटले. आनी कित्याक जाका चड दिला कोणाक चड दिला ताचे लागचे चड घेतले. होय की न्ही. हांवें ती ओपार तुमच्या उडासा काडली 5 दिल्यांनी आनी 5 केले चड वय मू 3 दिल्याक होय. आतां हांगा थोड्यांक तुमकां इल्ली उर्बा दिल्या ती इल्लीशी उर्बा दिल्ल्यांक हांगा वयर हाडल्या सांगा. थोड्यांक आनी इल्ली उर्बा दिल्या आनी इल्ली कुरपा दिल्या आनी जानवाय दिल्या तुमकां सकयल बसयल्या खंय हाडला समजायची. कोणा चड दिलां ताजे तावन आतां म्हाका जायतीं देणी दिल्यान म्हळ्यार म्हज्या खाल्या म्हज्या गर्वा खातीर हांकां खातीर सर देणी हर एक देण हांवें ताज्या मना खातीर महिमे खातीर गळसूंक आसा. आनी कोणाक एकच दिलां जाल्यार तेंय तुवें ताज्या खातीर गळसूंक आसा. जावं पळय म्हाका दिल्ली इतली आसा देखून सगळीं हांव ताज्या खातीर गळसयता त्या बरी तुका गळसूंक जावचें ना. कित्याक तुका दिलां थोडेंच चड दिल्ल्यांक हांव चड विचारतालो. आनी जाका अदीक चड दिला आनी कोणाक अदीक चड दिला ताचे लागचे अदीक चड पाटी विचार. आतां जबाबदारी म्हणत पळय जस्ट एक जबाबदारी वयगी कार्यकर्ता म्हणटात. कार्यकर्ता म्हळ्यार कळ्ळें पार्टी वर्कर्स
कार्यकर्ता वय मग तांची जबाबदारी कितली मागीर लोकल लिडर आसा ताची जबाबदारी कितली पार्टी वर्कर्सांनी वडकी न्ही लोकल लिडर आसा ना ताजे उपरांत जिल्हाध्यक्ष आसा ताची जबाबदारी राज्याध्यक्ष आसा ताची राष्ट्राध्यक्ष आसा ताची तिसगी आनी की हें समजाता तुमकां देखून सोम्याच्या शेतान ती तशेंच भाव भयणीन देखून आज आमी तुवें आमी हर एकल्यान आमकां दिल्ली ती कितें आसा देणगी या जानवायगी आमी खंयच्या विश्वासपणान आमी ती गळसिता देखून हांवें ते कंतार केलें करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता आता देवाक आमी विश्वासी रावचे जाल्यार भाव भयणीनो आनी देवाचेर आमचो भावार्थ आनी थीट जायचे घट जायचे जाल्यार देवाच्यो बसवण्यो आमी उडा सकाळी जे मात्र न्ही त्यो बसवण्यो कश्यो ताणें जारी केल्यात ते तुज्या म्हज्या आमच्या उडा सकेत आमचो भावार्थ घट जाता तीर्थ जाता आनी गूण जाता देखून आमच्या विनोनेच्या मागण्यान अर्द घंटा आमी बसवण्यो उडास करता कित्याक त्यो बसवण्यो उडास केल्ल्या वेळार आमचो भावार्थ त्यो बसवण्यो कितें जाल्यात जारी जाल्यात की ना ते आज आमी आयकतले आयच्या पयल्या वचपांत आयका जन्माच्या बुकांत वचून 18 वर्स सो कितें म्हणटा बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 18 वर्स 6 18:6 ती रात आमच्या पुर्वजांक फुड्यांच कळीत केल्ली कित्याक आपल्या कसल्या सपुतांचेर विश्वास दवरलो म्हूण जाणा जावन तांणी धैर्य घेवंक जाय आसलें खंयची ती रात तांकां उडास कितें वाचलें ती रात आमच्या पुर्वजांक फुड्यांच कळीत केल्ली खंयची ती रात पास्काची रात उतरोवणेची रात सुटकेची रात तांच्या गुलामपणांत देवान तांकां भायर हाडची रात इजिप्तांत तांकां भायर काडची ती रात आमच्या पुर्वजांक ताणें देवान पयलेंच कळीत केल्ल्या प्रमाणे जालांगी ना घडलांगी ना तरी बसयल्लें देव आमी वचता न्ही निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 3 वोल्ट 7 कितें म्हणटा ती पयले वास निर्गमाचो बुक अवस्वर 7 वोल्ट 3 या 3 वोल्ट 7 सॉरी अवस्वर 3 वोल्ट 7 आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण हांवें पळयलां तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांत सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली भोव भावे आयकल्या तांची दूख म्हाका कळीत आसा देखून तांकां इजिप्त घरांत सोडूंक आनी दूध आनी मोव वळटा त्या सुबित्त आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगारांच्या हित्तीतांच्या आमोरीतांच्या पेरिजितांच्या हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयलां पळय न्ही गे तें देवाची योजन देवाची खुशी वैम जारी जाल्या की ना केल्या की ना देखून जें कितें पुर्वजांक देवान कळीत केल्लें आतां वास सोवी वळू ती रात आमच्या पुर्वजांक फुड्यांच कळीत केल्ली कित्याक आपल्या कसल्या सपुतांचेर विश्वास दवरलो म्हूण जाणा जावन तांणी धैर्य घेवंक जाय आसलें पळय न्ही सपुतांचेर बसवण्यांचेर हांवें आनी तुवें आमी धैर्य घेवंक जाय देखून वडोला आमी केलें बसवण्यांनी सत्राय वैम बसवण्यो मात आमच्या उगडासाक आमी हाडल्या पावना त्यो बसवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जायचे तर कितें जायचे आमी सत्राय गेजे त्यो बसवण्यो आमी कितें ताजे उपादेश पाळूंक खुशी पाळूंक त्या जाल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत सो ताज्यो बसवण्यो खऱ्यो जातात आतां मुखली वळ वास 7वी वळ तुजी पर्जा प्रामाणीक मनशाचे सोडवणेची आनी आपल्या दुस्मनाच्या नासाची प्रतीक्षा करीत आसली पळय आनी हांगा सारकें सांगलां प्रामाणीक मनशाक सुटका वैमू मागीर दुस्मनांच्या नासाची दुस्मनांक नास करीत असली प्रामाणीक मनशाचे आत्मे कोणाच्या हातांत आसात जानव्याचो बुक अवस्वर 3 वळी 1 ऐका जानव्याचो बुक अवस्वर 3 वळी 1 प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात सगळ्यांचे न्ही सगळ्यांचे नात देवाक विश्वासी रावलेल्यांचे प्रामाणीकपणान जियेल्ल्यांचे
देवाक वळखल्ल्यांचे, देवाक सत मानतल्यांचे, खऱ्या निसा देवाचे उतार आयकोन त्या प्रमाणे जियेल्ल्यांचे आत्मे सरस्वराच्या हातांत आसात. देखून हांगा हे प्रामाणीक मनशाक कितें सोडवण सुटका आनी दुस्मानाक नास. देखून हांव वास मुखार. कित्याक तुवें आमच्या दुस्मनांक केस्त लायली तेदना लायल्या केस्त लायल्या. तुवें आमकां तुजेशी आपोवन महिमेवोन केली. म्हणले आमी तुमच्या वैरी सो वैरी जातालो, तुमच्या दुस्माना सो दुस्मान जातालो. आतां नव्या तेस्तामेंतांत दुस्मानाचो मोग करा. कित्याक हांव सांगता, तुमी दुस्मानाचो मोग कर. जेजूनी दुस्मानाचो मोग केलो. दुस्मानाचो मोग करनी दुस्मान बदलले. सांगा, दुस्मानाचो जेजून मोग केलो, दुस्मान बदलले ना. पूण तुवें दुस्मानाचो मोग करूंक नातलो जाल्यार तुंय बचाव जातो ना आसलो. आतां हांव केदार म्हणचे हांगा बक्षाच्या विशयान रिती हांगा शिकोवन दितना कित्याक बक्षिले, कित्याक बक्षीचे ते बॉक्सान्याक पात्र म्हणनी. तुवें बक्षिल्यार तुजीं पातकां बॉक्सात, तुजो आत्मा बचाव जाता. देखून तुवें बक्षीस. तूं बक्षिना जाल्यार तुवें तुज्या दुस्माना सांगता खंय वेतलो, इम्पेरनाक वेतलो. हांगा कित्याक म्हळ्यार आमचें पवित्रपण, आमचें भाग्यवंतपण, आमचें बरेंपण आमी सांबाळचें खातीर. आनी साबार दाखले हांगा दिता. दुस्मानांनी बक्षूं ना तुका, सोड तांकां. पूण तुवें तांकां बक्षिना जाल्यार तुजीं पातकां बॉक्सानात, तुजीं पातकां बॉक्साना जाल्यार तूं सर्गाक तितलेंच. समजत आहे. हांवें बक्षिचें कित्याक? स्तेफानान बक्षिलें कित्याक? ताणें बक्षून कितें म्हणालो ऐका. Acts chapter 7 verse 59-60 तांचे पासून मागलें. जेजून सांगल्या प्रमाणे ताणें बक्षिलें, ताणें मागलें. कित्याक ताका स्तेफानाक वचोंक जाय जेजू आसल्या कडेन. ते दुस्मान गेले म्हणून हांव सांगना. दुस्मानाक ताणें बक्षून कोण गेलो जेजू सरशी? स्तेफान गेलो. ऐका Acts chapter 7 verse 59-60. आपणाक ते पात्रयतना स्तेफान अशें मागतलो, सुमया जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत आले पळया न्ही. हे उतार मागीर म्हणटा ताज्या उपरांतली वळ, म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. उपरांत दिंबेर पडोवन व्हडल्या ताळान ताणें मागलें, सुमया हे पाताक तांचेर मांडी नाका अशें म्हणून ताणें प्राण केलो. ताणें ताजो आत्मो बचाव केलो. दुस्मानाचो आत्मे बचाव जाले. पात्रांच्या पात्रायल्यांक तांकां मारचे म्हणजे जिशू मारचे मारले ताणें. मग कुणीगार सर्गा वसना म्हणून बरें लागे ना देवाच्या उतरां सांगता की ना. कुणीगार, प्रद्वारी, स्वलिंग कामी आनी पळय सोर आनी पळय सर्गाक ते खंय वेतले म्हणून बरें लागे ना उगड्यापणच्या बुकांत. तरी त्या लोकांन हाजी स्तेफानाची कुणी केल्ले हें स्तेफाना सांगता ते आसतले की तुमकांच विचारूंक जाय. तुजी सूख वळखाताय तूं बॉक्सान तुवें मागायचें जाल्यार तुवें जेजूसाची पाटी येवंक. आतां वेचीक पोतू बापायसाची पाटी येवंक नातलो जाल्यार ताका बॉक्साने मेळटे. सांगा कित्याक बॉक्साने मेळ्ळें ताका? तो पाटी आयिल्लो देखून. ह्या लुकाच्या एवांजेलियांत हांव 15:7 एका पातक्याच्या परतवणे ते सर्गार व्हरतो संतोश आसलो. तो पातकी परतलो म्हणल्यार अर्थ कितें? कोणासाची पाटी आयलो? जेजूसाची पाटी आयलो. देखून देवान ताका स्विकार केलो. तुमी तुमची पातकां वळखाच्यात जाल्यार नितीवंत आनी विश्वासी देव तुमची पातकां बक्षितलो आनी ती वळ वाचून काड. जुवांचे पयलें पत्र 1:8 आनी 9. 1 John chapter 1 verse 8 and 9. आमचे ते पाताक ना म्हणून आमी म्हणूं जाल्यार आमकां जमी फटयता तवळ आमचे ते सत ना म्हण जाले. पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर कोटेपणांतली नितळ करतलो. देखून वळखोवची गरज देवाचें उतर त्याच खातीर. आमी पातकी म्हणून वळखोवच्या खातीर, आमी देवातान पयस सरल्या म्हणून वळखोवच्या खातीर. शेकी ताका बोध आयली म्हळ्यार असो अर्थ तो केदां ताका बोध आयली? बापाच्या घरा विशयांत चिंता ना, बापा विशयान चिंता ना. बापाच्या घरा आसल्याक थंय साकरा विशयान चिंता ना. म्हज्या बापाच्या घरा जायते सांबाळाचे मनीस शेकी ताका बोध आयली. देखून ताणें कितें केलें? आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो. आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव. हें गरजेचें भाव भयण. नाजाल्यार आमी सूख वाट दाखयता जाल्यार संवसारी लोक म्हणटा आमी तुमचें सांगता ना.
बरी वपार जेजून दिल्या वय पांत्यार 5 वरां आयिल्ल्यांक 9 वरां आयिल्ल्यांक 12 वरां आयिल्ल्यांक 3 वरां आयिल्ल्यांक परतून सांजे 5 वरां आयिल्ल्यांक हर एकल्याक एकाच रितीन कूल दिल्या वय मू ह्या नातल्यांक दिल्या ह्या नातल्यांक दिल्या तुम्ही काम करू ना न्ही आसा म्हजे कडेन म्हजी आस्त 10,000 दिले हाजो अर्थ वो खंयची गडी म्हणून संवसार सांजच्या पयलें तुवें पाताक वळखून देवासाची फाटीं परताच तूं चुकलाय म्हणून जावं बरो थोड्यांक आमकां 20 वर्सांच्या प्रायार्थ देवान ताजी कितें म्हणटात वळख दिवन आज आमकां फाटीं हाडला वय मू थोड्यांक 70 वर्सांच्या प्रायर थोडे आसा तांकां 80 वर्सां जाल्ले आज आयल्यात आज देवाचे उतार आयकून आज पाताक रडटात आनी सांगतात तांकां बचाव आसा की ना आसा देखून बेश्टें सूख समजनाकात नाजाल्यार संवसार उलटा जाता कुणी करतले करनत रावतात अपराध करनत आसतात आनी कितें सोरनत आसतात देखून देवाचे उतार 2 तरेचे तलवार म्हणटा कात्रे जाय तुजी मुजी आमची सूख दाखोवन दिवन आमचें कितें हृदय परिवर्तन म्हणटात कितें म्हणजे आमचे परतवणे पातकीजीनी बदला म्हणून जुआ बाप्तिस्तांनी उलो दिलो जेजूनी उलो दिलो सिसांनी उलो दिलो आ संवसारार सबार जण हे उतारा म्हळ्यार पातकीजीनी बदला म्हणल्यार ते धांपून दवरला देखून सबार जण प्रॉस्पेरिटी कल्चर देव तुका दिता तूं देवाक दिता तुका बायक दिता तुका कार दिता तुका बायल दिता भुरगीं दिता तुका व्हडलो बंगलो दिता ना भाव म्हयने देखून हांवें म्हज्या परच्या शिकोवण्याक सांगलें 3 संगती चड गरजेच्यो स्वताची बरी खबर एक सेवा देवाच्या उतरां प्रमाणे आनी तिसरें विनवणी सगळ्या संवसारान कशें आब्रामान विनवणी केली परता जाय देवा थंय परता जाय म्हणून कशें योना प्रवादाक धाडलो नेनेवेक तांणी कितें करी जाय म्हणून देवा थंय परता जाय म्हणून कित्याक दावीद काकळूत मागता म्हाका दिलो आत्म म्हणजे तो खाडी नाका कित्याक आज हें गरजेचें कोणी कितेंय चिंतून दिता पूण हांगा आमी आनी की चड आनी चड नितळ जाय जाता तूं उलयल्या उतरावरी हांव धुवन भेंडून सवरून देवाच्या उतरावरी आमी येता येताना सवरून भेंडून नितळ जाय आनी उतार मेळनातले तशेंच आसा जाल्यार जेजू बेश्टे येवना तो आयलो पातक्यां खातीर आयलो म्हणटा न्हू हांव पातकी म्हाका देव जेजून ना पातक्याचे परतवणे पातक्यांनी तांच्या पाताक सांडून सताची नितीची जिविताची उजवाडाची देवाक मानवाची साल तांणी आदारी जाय म्हणून दाखोवंक देखून पातका रहीत पातका विणे पाताक नासतना मनीसांव तो जियेलो तुका आनी म्हाका आमकां सारकी वाट दाखोवच्या खातीर आनी अशें जियेल्लो कोण आसा हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी पळयता देवाक संपूर्ण तरान देवाच्या भावार्थ केल्या म्हणजे बसवण्याचेर विश्वास दवरून जियेल्लो कोण तो 37 जाणां आसा थंय नांवां दिल्यांत आमी वाचता हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रां वाचूं 11 वळी 1 आनी 2 1 भावार्थ म्हळ्यार भावार्थ तुजो म्हजो आमचो भावार्थ घट जाता तीर जाता बसवण्याक आमी परत उडास केल्ल्या वेळार त्यो बसवण्यो जारी जाल्यात म्हणलें आमी समजल्ल्या वेळार उतरायलें गी ना दर्यो मेल्लो दर्यो सॉरी थांबडो दर्यो 2 कर अर्धा कर उतरायलें गी ना तरी उतरायला म्हणटाना हांव उतरयता हांव तुमकां बसयल्या गांव व्हरता म्हणलें एक थंय अजाप जाला गी ना 10 खरगां थंय अजापांक दाखयल्यान गी ना ती पोरण्या तेस्तामेंतान जाल्यार आतां आमचो भावार्थ आनी घट करून तीर करूंक जेजून केल्लें जायते अजाप आसात गी ना त्या अजापां वरवीं आज तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आनी घट जायची कित्याक त्या अजापा मारिपात देवान ताजें उतार दिल्लें तें उतार ताणें केल्ली बसावणी कितें केल्या पाळ्ळ्या देखून आमचो भावार्थ घेवाल देवाचे उतार आयकल्ल्या वरवीं देवान दिल्ल्यो बसावण्यो जेजू मुखार ताणें पाळ्ळ्या देखून तो देवान संवसार इतलो मोग केलो की आपल्या क्लास पुताक ताणें ओपून दिलो दिला गी ना ताका सत मानतले असो कोणाक सत मानतले असो हें गरजेचें ताका सत मानचें गरजेचें न्ही धर्माक न्ही जातीक न्ही खंयच्या सेवकाक न्ही खंयच्या संस्थ्याक ना संवसो ना तांकां सस्नाचें जिवीत आतां ऐका भावार्थ म्हळ्यार कितें भावार्थ म्हळ्यार आमी बरोवचो आसाव त्या संगती सोतारो आनी आमकां दिसानान त्या संगती विशयान आतां आमकां एक बरोवसो आसा आमी सर्गाक वेता म्हणून वय मू आतां वो बरोवसो कित्याक तुका आनी म्हाका जेजून एक बसवणी केल्या खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव येतलो आनी तुमकां आपोवन ही बसवणी वय की न्ही देखून बरोवसो
अशें उडास करचे खंयसर हांव आसा थंयसर हांव जेजून मारताक म्हळें हांव जीव आनी जिवंत पोवन म्हाका सत मानता तो मेल्यार जियेतलो वय मो बरो असो खंय ससनाक जियोवसो अशें उपजायचें भावार्थ म्हळ्यार तो आमी कळाली भावार्थ म्हळ्यार आमी कितें कितें वाचलें तुवें बरोवसो आसा त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनान त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खाली वाचून काडल्यार आमकां भावार्थ मेळना संदेश आयकल्या वरवीं आमकां भावार्थ उपजाता पूण संदेश कोणा विशयांत क्रिस्तांव विशयांत पूण कसलो संदेश भावार्थाचो संदेश जेजून कशें ताजी उतार ताणें पाळलां कशें ताजी बसवणी ताणें पाळल्या आनी कसो तो विश्वास रावला हर एका बसवणेक आनी ताजे उपरांत हांगा आमकां दिलां 8व्या वळींत कितें तें दुसरी वळ वास भावार्था वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवल्ले कोणी मानवानात म्हाका जाय जाल्यार देव संवसारांत जियेता म्हळ्यार आमी देवाक मानवना भावार्था वरवीं आनी तो भावार्थी देवाच्या उतरांचेर ताच्या बसवणेचेर त्या वरवीं आमी देवाक मानवता तुवें बसयल्लें म्हाका मेळा जय म्हणटाना वय मग देवान बसयलां तर त्या बसवणे सांगता एक ताणें कितें दिलां उपादेश दिला की ना तो पाळल्यार मात ताजी बसवणी अब्राहमाक कितें म्हणालो उत्पत्ती ग्रंथ 12 आनी वळ 51 उठ भायर सर ऐका उत्पत्ती ग्रंथ 12 वळ 51 सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दायजे गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर म्हळें तो भायर सरूंक नातलो जाल्यार पळय रे की ती बसवणी पाळी जाल्यार रंगायक कित्याक म्हळ्यार भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच दाखयता त्या देशाक वच तुका जाय जाल्ल्या कडेन न्ही देखून हर एक देवाचे उतार आमी पाळल्यार मात ही बसवणी म्हज्या तुज्या आमच्या जिवितांत जारी जाता देखून ती पाळली देखून देवाचे उतार ताणें पाळले देखून तो आशिर्वादीत जालो देखून हांगा कितें बरयलां 8वी वळ भावार्था वरवीं तें अब्राहमान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो उतराक पाळो दिलो कुशेक पाळो दिलो ताळो खाली आमी आयकलां ताच्या मोगाची रुजवात देवाच्या मोगाची रुजवात कालच्या शिकवण्यात वय मग देव उलयलो वय की न्ही उज्यांतला खंय जलच्या बोल्यातान तो उलयलो वय की न्ही सर्गींत हांव ताचो ताळो जायते पुटी आयकोंक मेळ्ळो देखून ताच्या उल्याक ताणें पाळो दिलो आनी आपणाक दायजशें मेळसो आसलो त्या गांवाक वचूंक तो भायर सरलो देवान दाखयल्या गांवाक तो भायर सरलो खंय वेता म्हण तो नेना आसलो कोणा सांगाता तो वेता म्हणलें तो जाणा आसलो हें गरजेचें हांगा देवाचे उतर आयकल्या उपरांत हांव खंय वेता पुनहर वेता हांव खंय वेता घरा पाटी वेता म्हणलें गरजेचें न्ही हांगा आयिल्ल्या वेळार देवाचें उतर आयकून पाटी वेताना आतां म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें हांव खंय वेता म्हळ्यार घरा वेता म्हणून न्ही म्हज्या घरा पाटी वेता म्हणून न्ही म्हजें तें घर तरी हांव थंय वसाचें जाल्यार पावाचें जाल्यार वडोला मेळकलें कोणा सांगाता हांव वेता कोणा सांगाता हांवें वचोंक जाय अब्राम खंय वेता म्हणलें नेना आसलो कोणाक सांगाता घेवन वेता म्हणलें तो जाणा आसलो कोणाक सांगाता घेतलो ताणें ताका विंचलेल्या ताच्या सरस्पराक मुखार आपणे खंय वेचें म्हूण ताका कळीत नासलें जाल्यार आपलो स्वंत गांव ताणें सोडलो भावार्था वरवीं बसयल्ल्या गांवांत एक परदेशी कसो एक तंबान तो जियेलो परदेशी तो गांव नेवना आसलो पूण देव ताचे सवय आसलो आज भाव बीन वो भावार्थ थोडे फाटी आमी वेता न्हू भियान वेता म्हाका कोणी वळखना थंय हांव कोणाक वळखना हांव इतले फाटी रेत तितून गेलां भायल्या गांवाक कोणाक हांव वळखनातलो कोणी म्हाका वळखनातलो पण हांव कितल्या तूं वचून रेती दिवन आयला एकलोच गेला पूण हर एक फाटी हेंच उतार म्हाका देर दितले हांव खंय वेता म्हणलें न्ही कोणाक सांगाता घेवन वेता म्हणलें गरजेचें देखून कितें काम करता म्हणलें गरजेचें कोणाक सांगाता घेवन तें काम करता म्हणलें गरजेचें हांव खंयची सेवा करता म्हणलें गरजेचें न्ही कोणाक सांगाता घेवन ती सेवा करता म्हणलें गरजेचें हांव खंय सर आसा म्हणलें गरजेचें न्ही कोणाक सांगाता हांव आसा म्हणलें गरजेचें हें घट्ट जरा अब्रामाक मुखार दवरा साराक मुखार दवरा पण मुखार ताजे उपरांत 17वी वळ वाचून काड ताजी परीक्षा जाता वेता मात्र न्ही ताका इसाक दिता म्हणलें ती बसवणी जारी जाता साराक ती प्राय उतरल्या जाल्यार ती बसवणी जारी जाता आनी जारी जाल्या उपरांत ताका इसाक जल्मल्या उपरांत ती पळया आयका 17व्या वळींत अब्राहम देवान ताची परीक्षा केल्ल्या वेळार भावार्थान आपल्या पुताक भेटोवंक लागलो बसवण्यो ताका लाभल्यो जाल्यार
आपले एकलेस पुताक बली भेटोंक तो तयार असतो कित्याक ताणें एकल्यास पुताक बली भेटयली पळया मुखली वर सांगता त्यास पुता विशयान देवान म्हणले हें ताणें घट्ट धरलां म्हाका पूत दितलो म्हूण पुताक घट्ट धरून ह्या पुता मुखांतर तुजी संतत हांव वाडयतलो आकाशाच्या नेकेत्रां बरी दर्या तडीच्या रेवे बरी ही बासावणी ताणें घट्ट धरली आनी देवान बसयलां तर देव फाळटा की ना हें तो जाणा आसलो पूत मेळ्ळो म्हणटना देवाची बासावणी तो विसरोंक ना ह्या पुता मुखांतर तुजी संतत वय आकाशाच्या नेकेत्रां बरी आनी दर्या तडीच्या रेवे बरी हांव ही बासावणी ताका कोणाक इजाकाक घेवन बली भेटोवंक की व्हरूंक ताका वाट दाखयता तेका भाव भयणी खंयची एक ल्हानशी बासावणी तुज्या दोळ्या मुखार दवरची नाका हर एक बासावणी तुका ती बासावणी खंय सर्गीच्या राजाक ससनाच्या जिविताक त्या देवाच्या घराक तुका व्हरतलो म्हणली ती बासावणी हांगा तुवें जेजूस रावल्यार थंयसर आमी जेजूस आसतले देखून जायते फावटी सांगलां लिव वीथ जेजस यू वील डाय वीथ जेजस फॉर एवर एंड एवर यू शॅल बी वीथ जेजस म्हणून देखून आज इतलें कळीत जाल्ल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां विसलां ताज्या सेवा खातीर साकोर जावन विश्वासी साकोर जावन ताजी सेवा करूंक आमी खुशी व्हरया महात्म्या ताच्या उतरां प्रमाणे उपदेशा प्रमाणे ताजी खुशी पाळूंक आमी खुशी व्हरया आनी त्या वरी कितें ताणें बसयलां ताज्या सर आस्तिसो वय ती जबाबदारी तुका आनी म्हाका आमकां तो दिवंक खुशी व्हरता देखून जितले आमी चड विश्वासी ताज्या वनी चड तो विश्वासी मात्र न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्या विश्वासपणाक राखोन आसा ताणें बसयलेलें तें व्हरतें इनाम ते इनाम जोडचे खातीर देवाच्या उतरांक आमी काल्तिमान घालया आनी देवाच्या खुशेक आमी स्विकार करया आनी कितें देवाक मानता तेंचें जिवीत जियोंक करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.